हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल. आज आम्ही करता स्टफ मिरची. स्टफ मिरची करपाक हांवें एक बाउल घेतला. तातूंत भितर आतां हांव म्हजी मिरची सगळी धुवन घेता. हांवें हांगा भजी मिरची घेतल्या. आतां मिरची हांव नायफ म्हळ्यार सुरी घेवन मदीं फोडून घेतलें. मदीं फोडटलें आनी तातूंत भितर जितल्यो बियो आसा तितल्योय बियो हांव काडून घेतलें. अशा प्रमाणे हांवें म्हज्या मिरचेच्यो सगळ्यो बियो काडून घेतल्या. हांवें हांगा 2 बटाट घेतल्या, 2 पोटेटोज, जे हांवें पयलीं बॉयल करून घेतल्या. आतां हे बटाटाचो हांव सामको चुरो करून घेतले हातान. चुरो जातकीर तातूंत भितर इल्लोसो कांदो घेतलें. हांवें 2 बटाटांक 1 कांदो घेतला. 2 पोटेटोसाक 1 ओनियन घेतला. तातूंत भितर गरम मसाला, टर्मरीक पावडर, रेड चिली पावडर घालतलें. परत आनी इल्लोसो हांवें गरम मसाला इल्लोसो वाडून घेतला. मीठ घालतलें आनी तातूंत तें सगळें मिक्स करून घेतलें. सगळें मिक्स करून घेतकीर आतां तें हांव सायडीक दवरता आनी बेसन करून घेता. हांवें हांगा 1 कप बेसन घेतला. तातूंत भितर 1 टेबल स्पून रायस फ्लावर घाला. इल्लीशी मिरची पावडर, सॉल्ट, बेकिंग सोडा घाला. आतां हांव सगळें मिक्स करून घेता. तातूंत भितर इल्लें उदक घालून तें मातशें पातळ करून घेतलें. तुमची कन्सिस्टन्सी अशी आसपाक जाय. तुमी पळोवंक शकता हांवें म्हजें बेसन हांगा रेडी आसा, ऑलमोस्ट रेडी आसा. आतां हांव भजी करपाक घेता. जी मिरची हांवें फोडिल्ली तातूंत भितर आतां हांव पोटेटोचें मिक्सचर भरता. अशा प्रमाणे तुमी पोटेटोचें मिक्सचर भरूं शकता. पळोवंक शकता ऑलरेडी 2 मिरसांगो हांवें भरिल्ल्यो आसा. ही भजी तुमी नक्कीच ट्राय करून पळया. ही जेवणाक नाल्यार टी टायमाक एकदम बरी वता. अशी तुमी सगळी भजी पोटेटो मसाल्यान भरून घेवपाची आनी मिरसांग बेसनान डीप करून बरी फ्राय करून घेवपाची, डीप फ्राय. पळोवंक शकता हांवें म्हजी मिरची बरी डीप फ्राय करून घेतल्या. आतां ताजो करकरीत आवाज येता. ही भजी सामकी क्रिस्पी जाल्या. टी टायमाक ना जाल्यार जेवणाक समज वॅज आसत आनी कांय ना जाल्यार सुद्दां तुमी ही भजी करूं शकता. एकदम खावपाक रुचीक लागता आनी किद्याचेरूय ही भजी वता. तुमी चपाती बरोबर, रायस बरोबर, शीता बरोबर सुद्दां किंवा एज अ टी टायम स्नॅक सुद्दां खावं शकता. प्लीज सबस्क्रायब टू माय चॅनल.